Shops in Seolim were closed completely for 8 days, denying people essential commodities. Local MLA and social worker provided people with vegetables. The lockdown should have been better planned and a day given to stock supplies, a local stated. Long queue was seen at the only fair shop which opened after 8 days in Seolim market on Wednesday. The supplies for April were already been given, fair shop owners stated. कोरोना व्हायरसच्या फाटभुयेर देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांणी लॉकडाऊनचो आदेश दिलो आणि आज 8 दीस झाल्या शिवोलेन ही परिस्थिती आसा. खंयचेच दुकान हांगा ओपन मेळना. आयजूच हांगाचे एक फेअर प्रायस शॉप ओपन जाला आणि लोकांची लूट पडल्या हांगासर. फेअर प्रायस शॉपांतल्यान जे कडधान्य आसा जावं जे कितें मेळटा तें घेवपाक कांय लोकांनी कांय सामाजीक कार्यकर्त्यांनी म्हणा जावं आमदारान फुडाकार घेवन हांगाच्या तशेंच कांय पंचायतींनी फुडाकार घेवन लोकांक तात्पुरती वेजिटेबल्सची सोय करून दिली आणि बाकीच्यो गोष्टी जसे जाता तशें ताणी केल्या त्यो. पण इतलें सांगून दिसता की लॉकडावनाचो लॉकडावन केलो म्हणून हरकत ना. पण मातशें हो निर्णय एकदम घाईन झालो अशें आमकां दिसता. लॉकडावन जालें योग्यच जालें. पण एक दिसाची जर संदी दिली लोकांक जाय बरें जातलें आशिल्लें. कारण कोरोना हो वायटूच पूण ताच्या पेक्षा भूक कितली वायट आसता ह्या 8 दिसांनी आमकां शिकोंक मेळ्ळें लोकांनी पळयलें. सो आमी मागतात देवा कडेन की हें सगळें पयस जावचें जाता तितलें बेगीन. पयलींच्या पदार आमचे गोंय आमची भुमी आमचे लोक आमचे जे कितें चलताले ते येवचे. जो आसा हो शिवोलेचो मारना बाजार तो थंय चर्च आसा हो तिटो एकदम गजबजलो आसता. सकाळच्या वेळार हांगासर 300 ते 500 अशे लेबर लोक मोठ्या संख्येन आसतात. पूण फाटले 8 दीस हांगा कोणूच दिसना. आणि सांगपाची गजाल म्हटल्यार आमकां स्थानिकांक प्रॉब्लम जालोच लॉकडावनाचो. पूण लेबर लोकांचे जे हाल जाले ते हालांक सिमान आशिल्ले. कारण कितलोसोच लोक कर्नाटकाचो म्हणा बिहारचो हांगा आडकून पडिल्लो. कांय लोक पांय गेले आपल्या गांवां वचपाक पूण थंयच्यान तांकां परते पुलिसांनी हाडून सद्या पेड्यार तेंची वेवस्था केल्ली आसा. 60-70 बिहारी लोक जे आमचे कडेन सुद्दां पावले पूण आमी हतबल आशिल्ले. आमचे तांचे कडेन मदत करपाची ऐपत नाशिल्ली आनी त्यामुळे खंय तरी ते अडकून उरल्यात. कांय जाणें तांकां आपल्या रुमांतल्यान भायर काडले. अशा अवस्थेन एक मागणी आसा लोकांक आव्हान आसा की ह्या वेळार तरी माणुसकी दवरची आनी कोणाक घरांतल्यान भायर बी काडचे न्हय. जाताले तांकां मदत करची. शेवटी आमी मनीसूच आसा खंयचे आसूं ते भूक तान ही सगळ्यांक सेम आसता तेन्ना आमी तरी आमचे गोंयकार ह्या नात्याने गोंयकारपण राखून दवरया. नेक्स्ट म्हणटा स्टॉक सुरू केला एप्रिलाचो. ओके अशें अशें फुडल्या म्हयन्याचो गर्दी कशी टॅकल करता तुम्ही? आम्ही आता लाईन 4-2 मीटर दोरून काय प्रॉब्लेम ना. काय प्रॉब्लेम फॉर प्राईम व्हिडिओ जर्नलिस्ट प्रसाद पोलजी पेरणे.